तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार। आज आमी करया सादी सोपी चिकन करी। सगळ्यांत पयलीं एक कायल गरम करून घेवची आनी तातूंत 3 व्हडलीं कुलेरां तेल घालचें। तेल गरम जातकीच तातूंत एक तमालपत्र घालचें, 2 बारीक चिरिल्ले कांदे घालचे, हांवें मध्यम आकाराचे कांदे घेतल्यात, आनी ते बरे मोव जायसर तळसून घेवचे। कांदो मोव जातकीच तातूंत 2 बेडगी मिरसांग घालच्यो आनी त्यो बऱ्यो तळसून घेवच्यो। दोन व्हडलीं कुलेरां आलें लसणीचो क्रश घालचो। तुमी ह्या जाग्यार आलें लसणीची पेस्टय वापरपाक शकतात आनी ती बरी तळसून घेवची। मागीर पाव कुलेर हळद घालची आनी बरी मिक्स करची। एक बारीक चिरिल्ले टमाट घालचें, 2 व्हडलीं कुलेरां बारीक चिरिल्लो कोथमिरे पालो घालचो आनी बरोबर 1 व्हडलें कुलेर बारीक चिरिल्लो पुदिना घालचो। आतां हें सगळें वेवस्थीत तळसून घेवचें। टमाट बरें मोव जावपाक जाय। मागीर तातूंत 300 ग्राम चिकन घालचें। गॅस मोटो करचो आनी 5 मिनटां बरें तळसून घेवचें। पांच मिनटां जातकीच 1 वाटी गरम उदक घालचें आनी धांकण धांपून 15 मिनटां बारीक उज्याचेर चिकन शिजोवन घेवचें। 15 मिनटां जातकीच धांकण काडून मातशें तें मिक्स करून घेवचें। आतां मिरसांगे पिठो घालचो। हो मिरसांगे पिठो म्हळ्यार 1/2 कुलेर कश्मीरी चिली पावडर आनी 1/2 कुलेर तिखट मिरसांगे पिठो, अशें हें मिक्सचर करून हांवें घालां। 1 धाकटें कुलेर गरम मसालो घालचो आनी हें सगळें वेवस्थीत चिकना बरोबर मिक्स करून घेवचें। आनी बारीक उज्याचेर परत 5 मिनटां शिजोवन घेवचें। 5 मिनटां जातकीच धांकण काडचें आनी चिकना भितर 2 व्हडलीं कुलेरां सोयेची पेस्ट घालची। सोयेची पेस्ट करपाक मिक्सरान 2 कुलेरां सोय घेयात आनी तातूंत थोडें उदकान ताची पेस्ट करात। तेच बरोबर 1/2 कुलेर चिकन मसाला घालचो आनी रुची पुरती मीठ घालचें। हें सगळें वेवस्थीत मिक्स करून घेवचें। परत धांकण धांपून 5 मिनटां बरो खतखतो काडून घेवचो। पांच मिनटां जाली म्हणटकीच गॅस बंद करचो। ही सिंपलशी चिकन करी तयार आसा। तुम्ही ही चिकन करी चपाती बरोबर वा पावा बरोबर खावपाक शकता। तुमकां जर म्हगेली ही रेसिपी आवडली जाल्यार चॅनलाक लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा। देव बरें करूं।